धारगळ ओशेलबाग हांगा आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी आयोजीत केल्ल्या भाजपच्या कॉर्नर बैठकेक गावातल्या लोकांचो व्हड प्रतिसाद मिळालो. या वेळार उपस्थितांशी संवाद साधताना येवपी विधानसभा वेंचणुकीत आपणाकच परत एकदा भाजपची उमेदवारी मिळतली असो घट विश्वास आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी उक्तावला. मीटिंगला सुरुवात करताना सर्वप्रथम समयी प्रज्वलन करावं अशी मी त्यांना विनंती करतोय. समयी एकदा सूर्य मावळताना सर्व सृष्टीने आक्रोश केला. तू गेल्यावर सर्व जग अंधारात बुडेल. सर्व चिंता तू एवढाच एक पेडण्यान जे आयज आमचे हायवे या हायवे जाल्ले आसा ते हायवे जेन्ना जाल्या तेन्ना म्हाका दिसता हांगासून खुबशी बॅगाय गेल्ली आसा आनी व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयोय गेल्ल्यो आसा. हे आयज सगळे पेडण्यांक लागून आयज हे वयर सरलेले आसा. जे आयज हांगासर 20 वर्सां काम करून ते आयज हांगासर हायवे तुमकां खबर आसतली आमचे हे हायवे कशे जाल्ले आसा ते. जे आयज हायवे हांगासर आमचे 2 ब्रिज जावपाचे आसले ओव्हर ब्रिज ते दोनूय ब्रिज आयज कॅन्सल करून आयज ते आमकां परत डबल पैसे खर्च करून आयज ते दोनूय ब्रिज आयज हांवें कशे करून आयज आमच्या गडकरी सराक मेळोन तशेंच आमचे डायनेमिक सीएम तेका सांगून कित्याक लोकांचे खूब हांगासर हालत जाली आनी कित्याक लोकांक हांगासर खूब त्रास जाले. फकत लोकांचे हांगासर चडशे लोकांचे एक्सिडेंट जाताले जे पांय मोडले कोणाचे कोण एक्सपायर्ड जाले अशें करून खुबशे त्रास जाता म्हणून एज फास्ट तेजे एक्शन घेवन जे आयज आमच्या सीएमान आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिवन हे दोनूय ब्रिज आयज आमचे हांगासर आमचे काम स्टार्ट आसा तेजे आनी हे एंड ऑफ दीस म्हाका दिसता इयर ते दोनूय आमकां बऱ्यान बरे हे दोनूय ब्रिज आमकां मेळटले. तशेंच 40 इयर्स जाली 40 वर्सां जाली म्हाका दिसता चांदेवचो ब्रिज तो आयज पडटा फाल्यां पडटा असो आसलेलो. ते ब्रिजाक लागून हांवें खुबशे ट्राय करून आयज तो बऱ्यान बरो ब्रिज तो आमचो चांदेला जाता. तोय बी म्हाका दिसता हांवें लोकांक त्रास जाता म्हणून तो एज फास्ट तो हांवें स्टार्ट करूंक लायला. काम तशेंच बाकीचे चालू आसा. ते काम आतां थोड्या दिसांनी काबार जावन तोय बी ब्रिज आमकां म्हाका दिसता इन ऑक्टोबर नोव्हेंबर तोय बी इनॉग्रेशन जातले ते ब्रिजाचेर. अशी खुबशीं कामां हांवें हातीन घेतलेली आसा आनी करून दाखयल्ली आसा. जे आयज सगळे जाण म्हणटा कितें हांवें काम कांयच करूंक ना. कांयच काम करूंक ना जाल्यार आयज आमच्या भुशण तेणी सांगले ऑलरेडी कित्याक म्हयन्यान 20 तरी आमचे फाउंडेशन स्टोन म्हयन्यान 20 तरी आमचे फोटोज येताले फाउंडेशन स्टोन एवरी मंथ. कित्याक ती ही कामां कशी जाली तर ही कामां लोकांक दिसना काय. तेका लागून हांव सांगूंक सोदता जी कामां हांवें केल्या हांवें म्हाज्या जे आयज बऱ्यान बरो म्हाका जे आयज सपोर्ट दिल्लो जे आयज म्हाजे सगळे फाटल्यान आसा जे धडाडीचे म्हाजे कार्यकर्ते तशेंच म्हाजे सगळे जाण बरे मागपी तेंच्यांनी आयज बऱ्यान बरो म्हाका सपोर्ट दिल्लो आसा. आनी जे आयज सपोर्ट दिलो त्या सपोर्टाचेर आयज हांवें पेडण्याची काम करून दाखयल्लें आसा. जे आयज तशेंच म्हाजो विचार आसा सगळ्यांनी तुमी म्हाका एकदा सपोर्ट तुमी दिलो तसोच म्हाजो आनीकूय विचार आसा आनीकूय बरे डेव्हलप करून पेडण्यान दाखोवपाचे. जे आयज आमचे यूथ आयज युथाकूय लागून हांवें खुबशें काम केल्लें आसा. आयज तुमकां सांगूंक सोदता आयज आमचो ग्राउंड आमचो कोरगांव ग्राउंड आयज आमचो कोरगांव ग्राउंड बी हांवें तो इनॉग्रेट करून घेतलेले आसा आनी ते काम हांवें बऱ्यान बरें करून दिल्लें आसा लोकांक आमच्या युथाक लागून.